प्रसाद एक न्यूज येता की तुम्ही काँग्रेसीन जॉइन जावपाचे आशिल्ले ते तालिगांव ब्लॉक पर्यंत ते एक ऑपोज करता. तुम्ही कितें म्हणटा हेजेर मातशी क्लॅरिटी दिवं. म्हाका पयलीं म्हणजे तुमचे कडल्यानूच ही न्यूज कळ्ळ्या, सो हाजेर कसो रिएक्ट जावप हें म्हाका समजना. सो आय डोंट थिंक इट इज नेसेसरी फॉर मी टू रिएक्ट ऑन एनी इंटरनल मॅटर्स ऑफ एनी पॉलिटिकल पार्टी ऑफ विच आय एम नॉट अ पार्ट ऑफ. पण तेंच्यांनी काँग्रेसीक तेणी एक लेटर बरयल्या की तुमी एंटी सोशल एलिमेंट्स करता त्या खातीर तुमकां घेवंक जायना, की इलेक्शन टायमार तुमी आम आदमी पार्टीक सपोर्ट केले, बीजेपीक सपोर्ट केले, त्या ते करूं नये. हेजेर तुमी क्लॅरिफिकेशन दिवं. पळय, हांव बीजेपीचो कार्यकर्तो हें खंयच लिपिल्लें ना. आनी फाटल्या 2022च्या इलेक्शनाक हांवें काँग्रेसीचो तालिगांवचो कॅन्डिडेट टोनी रॉड्रिग्स हाका डायरेक्ट सपोर्ट केला हेंय खंय लिपिल्लें ना. हें सगळ्या मिडिया चॅनल्सांनी कवर केल्लें आसा, म्हज्या कॅम्पेनूय कवर केल्लें आसा. सो देर इज नो हें. सो आतां ते कितें उलयता तें तांकांच विचारचें पडटलें. आय वील नॉट बी एबल टू कमेंट ऑन दॅट. पण तुमचे उलोवप जाल्ले काँग्रेस पार्टी कडेन की आपूण सध्या म्हजें सामकें बरे रितीन उलोवप चालू जालां आमच्या सगळ्या ताळगांवच्या मतदारा कडेन. हांवें सगळ्या ताळगांवच्या मतदारा कडेन वचपाक चालू केल्लें आसा आनी ह्या येणाऱ्या 2 म्हयन्या भितर प्रत्येक मतदाराच्या दारान म्हजी एक विजीट कंप्लीट जातली आनी जे ताळगांवचे मतदार म्हाका कितें कर म्हणून सांगता तें डेफिनेटली म्हजे कडल्यान करप जातलें. सद्याक तुम्ही एज एन इंडिपेंडंट दत्तप्रसाद नाईक म्हणून वता काय बीजेपी लिडर म्हणून वता? I am not a BJP leader, let me be very clear. I have resigned from BJP just before 2022 elections. And I am absolutely an independent entity. And I am going to the people as Dattaprasad Naik आणि लोक ताळगांवचे जे म्हाका कितें कर म्हणून सांगतले. कित्याक आज जें कितें म्हजें राजकीय हें आसा, स्टेटस आसा हो ताळगांवच्या मतदारां खातीरूच आसा. 2012 हांवें जी निवडणूक लडयली, 2017 जे म्हाका, ऑल्दो आय लॉस्ट द इलेक्शन, आय गॉट व्हेरी गुड वोट्स फ्रॉम द पीपल ऑफ तालिगांव. सो ताळगांवचे जे मतदार म्हाका आतां कितें कर म्हणून सांगतले ताजे वयल्यान म्हजें फुडलें वाटचाल जी आसा ती ठरतली. पण एट प्रेझेंट खंयच्याच काँग्रेस लिडरांक वांगडा तुमचें उलोवप जावंक ना. पळय, आतां तूं हें अशें जर विचारूंक लागलो म्हाका जाल्यार फाटलीं 25 वर्सां जर जालीं जाल्यार म्हजे पर्सनल संबंद कितक्याशाच काँग्रेस लिडरां कडेन आसा. आजचो जो काँग्रेसीचो प्रदेशाध्यक्ष आसा गिरीश चोडणकर, तो एज्युकेशन फिल्डांचो. हांव स्वता एक स्कूल चलयतां मडकय भागांत आमच्या बहुजन समाजाच्या भुरग्यां खातीर. आय एम रनिंग अ इन्स्टिट्यूट, श्री नवदुर्गा विद्यालय. गिरीशाचें म्हाका कॉन्स्टंट मार्गदर्शन, आतांच काँग्रेस प्रेसिडेंट जातकीर न्ही, पयलीं पासून सदांच म्हाका एज्युकेशन फिल्डांत गिरीशाच्या बऱ्या पैकी म्हाका मार्गदर्शन मेळटा. तशेंच भारतीय जनता पार्टीचे जे लिडर्स आसा, दामू नाईक आसा, सगळे आसा, तांचे कडल्यान सुद्दां म्हाका बरे रितीन मार्गदर्शन मेळटा. सो यू कॅनॉट से दॅट की हांव कोणाच्या संपर्कान आसा ना आसा. बट जी फुडली म्हजी वाटचाल, राजकीय वाटचाल आसा, ताळगांवचे लोक ठरयतले. ताळगांवच्या लोकांक जर दिसता हांवें कंटेस्ट करपाक जाय जाल्यार म्हाका तांचे कडल्यान जो फीडबॅक घेवप चल्ला ताजे वयल्यान हांव म्हजें फुडलें डिसिजन डेफिनेटली घेतलो. तेंच्यांनी खुबशे पॉयंट घातला लेटरान सुद्दां की तुमच्यांनी लोकसभा इलेक्शनाक बीजेपीक सपोर्ट केला, इवन राहुल गांधी तुमच्यांनी डिफेम केला म्हटला, ते सुद्दां तेंच्यांनी पॉयंट्स घातले. तेजेर तुमी कितें? ना, पण हांवें तरी म्हाका तरी कांय म्हज्या नजरेन ह्यो सगळ्यो गोश्टी येवना. एंड आय वॉज अ स्पोक्सपर्सन ऑफ भारतीय जनता पार्टी. प्लीज नोट दॅट. सो एज अ स्पोक्सपर्सन म्हाका जें कितें पार्टीचो एजेंडा आसा तो फुडें व्हरपाचें त्या टायमार गरजेचें आशिल्लें. टोटल 33 तेंच्यांनी सायनी मारल्या, सायनी घेतल्या आनी तेंच्यांनी लेटर आहा ते काँग्रेसीक नोट केला. सो इम्पॅक्ट पडटलो काय दिसता तुमकां? See, that is for Congress to look after. That is not my. I am not a member of the Congress party. ते काँग्रेस पार्टीन ठरोवपाक जाय कितें तें. सो म्हजें जें कितें आसा कार्य, जें हे लोकां कडेन वचपाचें जो विशय आसा, आनी विथ ड्यू रिस्पेक्ट जे सगळें आतां फुडलें जे रितीन द स्टेट इज गोईंग, फुडलें इलेक्शन जें आसा हें डायरेक्ट फायट बिटवीन भारतीय जनता पार्टी आनी काँग्रेस पार्टी जातली. देर इज नो स्कोप फॉर एनी अदर स्मॉलर पार्टीज. सो बाकीच्यो आनी खंयच्या पार्ट्यांचो विशय हातून येवचोच ना. सो जी फायट आसा गोंयकारांनी ठरोवपाक जाय की वॉट एव्हर इट इज हॅज टू बी बिटवीन दीज टू पार्टीज, नॉट अदर स्मॉलर पार्टीज. तुम्ही म्हटलें पळय तुमी वोटर्सांच्या ती दारा वयपाचे आनी वोटर्स ठरयतले. सो कितें मुद्दे आसतले तालिगांव ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन? पळय, ताळगांवचे सध्या आमचे जे मेन मुद्दे आसा म्हणटा ते दीस इश्यूज लायक दीस 39 न्ही, की आतां आमची जी शेतां आसा आमी, म्हणजे जे आतां तुमी हाय रायजीस पळयता,
हे हाचो डायरेक्ट परिणाम जो एक्झिस्टिंग आतां रेजिडंट आसा ताजेर जाता. म्हणजे आज जर तुम्ही पळयत ताळगांवच्यान पणजे बस स्टँडार वचपाक सो 5 मिनटांनी पयलीं आमी पावताले. आज आमकां 15 ते 20 मिनटां लागता. आनी इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर जो ताण येतलो म्हणजे इतके लोक जशे हांगा रावपाक लागतले फुडें ताजी आमची तयारी आसा काय ना हो एक क्वेश्चन मार्क आसा. आनी आमी कितकें बरें करूंक शकता हो एजंडा घेवन आमी फुडें वतले. आनी लोकांक जर दिसता की आमी कंटेस्ट करपाक जाय आनी खंयच्याय अमक्या पार्टीचेर कंटेस्ट करपाक जाय लोकांचे जे व्ह्यूज आसा ताका डेफिनेटली इम्पॉर्टन्स दिवन आमी आमची फुडली वाटचाल ठरयतले. पूण सद्याक अशें दिसना तुमकां की तालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी किंवा पणजे कॉन्स्टिट्युएन्सी हांकां डिफीट करूंक जाय म्हणजे बीजेपी खंय तरी सगळ्या पार्टी एक जावंक जाय युनायटेडली फायट करूंक जाय. पळय गोंयभर जशें हांवें म्हणलें तशें गोंयभर फुडलें इलेक्शन हॅज टू बी फॉट बिटवीन भारतीय जनता पार्टी अँड काँग्रेस पार्टी. अँड पीपल शूड रिजेक्ट ऑल द स्मॉलर पार्टीज. म्हणजे सदांच आमी पळयता ह्यो बाकीच्यो बारीक बारीक पार्टीज तयार जाता ते खंयच्यान ना खंयच्यान तांकां कॅन्डिडेट्सूय मेळटा दोज आर होपफूल आनी वोट स्प्लीट जावन जें कितें जावपाक जाय तें केन्नाच जायना. सो वी हॅव सीन दीस इन द लास्ट 3 इलेक्शन्स. 65% of the vote share of the opposition is on one side. I am talking as a opposition because I am fighting the Monserrats in Talegaon who are with the BJP. So definitely I will not be with the BJP. I will be fighting against the BJP candidate in Talegaon and Panje. Means you'll be contesting in Congress. Right, तुका हांवें कितें म्हणलें तुम्हीच म्हटलेलं की बीजेपी ताळगांवचे लोक ठरयतले. ताळगांवच्या लोकांक जर दिसता की हांवें काँग्रेसीन वचूंक जाय आय विल डेफिनेटली स्टेक माय क्लेम. ताळगांवच्या लोकांक जर दिसता की आनीक कोण कॅन्डिडेट बरो आसा who can give a better fight to the Monserrats on a Congress ticket, I am definitely willing to support that as I did last time. फाटले खेपे सुद्दां हांवें म्हाका स्वताक तिकेट क्लेम करूं ना. I supported the Congress candidate Tony Rodriguez who was given the ticket at that point of time. Okay, you will support the Congress candidate. Definitely. जशें हांवें म्हणलें तशें की the Talegaon and Panje constituency has to be a direct fight between BJP and Congress. In Panje, there is also Utpal Parikar in the fray. So I don't know what Utpal is going to do, but definitely पणजेच्या लोकांक म्हाका तरी दिसता की उत्पल परिकराक बऱ्या मतांनी निवडून हाडपाक जाय आनी ताळगांव डेफिनेटली देयर हॅज टू बी अ चेंज. तुम्ही पळयतात GNH.